Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. येरादारी खात्याच्या I T सेलान पत्रादेवी चेक नाक्याचेर ऑटो डॉक्युमेंटेशन चेक सिस्टम सुरू केल्या. गोंयांत यो वच करपी गाडयांचेर नदर दवरूंक आधुनीक तंत्राचो वापर करून तांचे डॉक्युमेंट तपासतात. कोणचो डॉक्युमेंट सारको नाशिल्ल्यार तांकां देमायज फायन. पोल्युशन नाशिल्ल्यांक 10,000 फायन मारल्या. छळणूक जाता म्हूण पर्यटक उलयतात. हे जाताना 10,000, येताना 10,000, 20,000 फाईन लागला मला आणि मी तिकडे ग्रीव्हन्स परत बसवतो. माझ्या पूर्ण ट्रिपचे खर्च पण 20,000 आला नसेल. हे बोला. असं जर चाललं तर मग गोव्याला येणार कोण? आता किती आला फाईन एकूण सगळा? 20,000. 20,000. 20,000 परवडायचं. पीयूसी नाही? पीयूसी आहे तुमच्याकडे? पण आहे. हा, बघा. 12/5/2026 पर्यंत आहे आहे, हा. हा पीयूसी आणि गाडी नंबर MH 51 A 0216. आणि तुम्हाला आम्ही व्हिडिओ पण दाखवू. ह्याच नंबरनी आम्हाला फाईन पडलेला आहे मगाशी, म्हणजे 2 दिवस पूर्वी आणि आता पण not approved म्हणून आलेला आहे. मजगती, थळाव्या समाज वावुरप्यांनी चेक नाक्यार गर्दी केली. बेगोबेग सिस्टम बंद करची, दिल्ली चलना फाटी घेवची म्हूण मागणी. आमच्या लोकांक जर चलन येवपाक लागले ते धा धा वीस वीस हजाराच्या अमावंटाचे येयलेले. एक तर पीयूसी ना म्हणून आणि कितें ना, लायसन ना, हेल्मेट ना, अशें जे येता ते भरमसाठ. पण मजा म्हणजे कितें, येयले चलन थंयसर एक मनीस ताका गायड करपी कोणच ना. म्हणजे बाबा कशें कितें आहा, हे आमच्या लोकल लोकांचो प्रॉब्लेम आहा. सो सरकारा कडेन हांव मागता, जर हे चलन हे येतात, जर कितें येतात, त्याच्यासाठी एक प्रिकॉशनल एक वर्कशॉप किंवा जागृताय आमच्या पेडण्याच्या लोकांसाठी पहिली दिवचीच आणि जेणेकरून ती जागृताय जातली आणि मगीर तुम्ही इफेक्टीव करा, म्हणजे त्याची हरकत ना. जेन्ना गाडी वयता लगेच त्याचे पेपर असताना सुद्धा ताका ते चलन येयलेले आसता, ताका ते दाखयता, दिसता, तो तो सरप्रायज जाता आणि तो हाडून सहज हय थंय फिरता, कोण हा, कितें आसा. पण I T सेलाचे ऑफिस हे पणजे आसा. हांगासर ह्या ह्या लोकेशनाचेर तेंचो कोणच मनीस ना किंवा जर कोण इन्क्वायरी करतलो किंवा आनी कितें करतलो जाल्यार कोणच मनीस ना. सरकारान त्वरीत हांगासर एक सेपरेट एक तेंचो सेल ओपन करचो, जेणे करून कोणी जर कोणाचे डिफेक्ट हे आसा तर तेंचे निदान थंयसर दाखोवपाची. ही आमी म्हणटा, आमी welcome करता ट्युरिस्ट लोकांक आनी हांगा ट्युरिस्टांचे हाल हे जातात आणि आमकांय हांगा पेडण्याच्याय लोकांक वीस वीस हजार फायनी येयल्लेले आसा. आणि हे बारीक ही गाडी आतां एक व्हॅल्युएशन आहा 10,000चे टू व्हिलरीचे, एक सेकंड हँड आसा जाल्यार आनी तेका तालांवां येता वीस वीस हजार. Bureau report, Prudent.